दुसरे सभाचे मनीस आमी आयज पळयतात ते म्हणल्यार फारीजे, जे जेजूचे चिंततात कित्याक तो वायटव्या बरे बसून आसा म्हणून, आनी ते प्रस्न करतात ताच्या शिसांक. हातूंतल्यान कितें दाखोवंक सोदता म्हज्या भावन भयण, जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत जाता आसतलें केन्ना आमचे आमचे घडये घराब्यांत आमच्या इश्टा मित्रां मदें आमी पळयलां आसतलो आमचो एक भाव ओ भयण जी पातकाच्या मार्गान आसली पूण ती आतां बदलल्यात, आपलें जिवीत ताणें नसरणी केल्या आनी बऱ्या मार्गान चलता तेन्ना केन्ना केन्ना आमी खुशाल जावचे खातीर म्हज्या भावन भयणो आमी जेलस जातात आनी आमी तांकां तांकां आनी कितें वायटूच चिंततात. आयज आमी ह्या वाचपाची नियाळ करता आसतना आमच्या जिवितांत आमी पळया आमी कसले सभाचे मनीस काय, आमी जेजूचो उलो आयकतात आनी ताचो पाटलाव करतात ती, वो आमी दुसऱ्यांची गजाली करून तांकां वायट चिंतून वा तांचे वायट मागून तसलीं मनशां जाल्यात काय, हें आमी प्रश्न हो प्रश्न आमी आमच्या मतीन धरुया आनी जेजू लागीं कृपा मागुया. ताच्याच उल्याक जेजू आमकां आपयता मातये भाशेन ताच्याच उल्याक आमी वय म्हणून आमी ताकाच परगटूंक देवा लागीं हीच कृपा आमी मागुया.